आम्ही हांगा अनपड म्हणून आम्ही हांगा येवंक ना. नॉट इश्यू. टीसीबी कडेन भरपूर पयसो आसा. सो तो पयसो आसा आनी तुमी दोगांच जाणां येयल्या. आतां हें सगळें करपाक जाय कशें जातलें? दोगांच जाणां म्हणून म्हाका फूल डे जावं. कोणाक कितें करून हाडला खंयच्यान कितें हाडला हें तुमकां बरें खबर आसतलें, आमकां खबर ना. नो पळय कशें आसा हांव सांगता तुमकां. हे सगळ्या लोकांनी नो नो पळय सगळ्यांक खबर आसा. आमी हांगा अनपड म्हणून आमी हांगा येवंक ना. राव हा ओगी राव No. Yes, let them do it. Let them satisfy. See, I am guaranteeing you, we are not doing any violent activity over here. No. We are here Yes. for inspection along with the officer, DCP. along with the secretary. DCP. Okay? Yes. So let them do the inspection. Yeah. Let them do all the measuring, whatever is there, and we'll go out. Okay? Hey. Not issue. Hey, तेरे को कौन बोला? बंद कर दे. राव रे. राव तुम्ही राव या भितर गेट ओपन ना असो तू वगैरे तू वगैरे तुम्ही उलयता हांव उलयता कितें हांव उलयता तुम्ही कोण उलयता हांव उलयता तुम्ही या पळया कितें चल्ला गांवांत तुमच्या तें तुम्ही कंप्लेनंट आसा स पर्सेंटेज पळय कर मेजर कर हां सगळें जाय आमकां सगळें जाय आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेले आमकां टोटल 3 सायड इन्स्पेक्शन जाय अलॉंग सेटबॅक कितलो सोडला कितले आसा कितले डेप्थ आसा कितें आसा A to Z आमकां सायड इन्स्पेक्शन जाय आमी सांगला तुमकां इन्स्पेक्शनाक आमी घेतला तितून आमकां एंटायर तेजे मेजरमेंट जाय म्हणून मेजरमेंट घेवपाक कांयच ना तशें प्रॉब्लेम ना पूण हेज्या प्रमाणे ते कितें एका वराची हें काम न्हू तुम्ही तेजी टीम हाडपाक जाय आसली न्हू टीसीपी येदे व्हडले डिपार्टमेंट करोडांनी पयसो घेता मरे तुम्ही पळय हांव एक सांगता मातशें होकलूय काडटा म्हाका एक सांग तुमकां कितलो तेंप लागतलो मेजर करपाक म्हाका फूल डे जावं पडटलो फूल डे लागतलो ताजो फूल डे लागतलो नाल्यार तुमी सकाळची स्टार्ट करपाचें आनी सांजे पर्यंत आमी करतले इन्स्पेक्शन हां तुमची सीटीपी खबर ना रायट ऑफ वे चेक तुका रायट वॉट एवर इज हे तुजी सीटीपी सगळें खबर आसपाक नाका ती येदी व्हडली चॅरीर भरला तुमी करोडांनी पयसो घेता आतां ते FIR हें करपाक लागून जावं ताका हें दिवपाक तुमी पयशे घेतल्या सगळ्यां कडल्यान तुमी पयशे घेता करोडांनी पयसो TCP कडेन भरपूर पयसो आसा सो तो पयसो आसा आनी तुमी दोगांच जाणां येयल्या आतां हें सगळें करपाक जाय कशें जातलें दोगांच जाणां म्हणून म्हाका फूल डे जावं पडटलो एटलीस्ट 4 जाण फूल डे पळय म्हाका एक सांग आतां आमी हांगा येयल्या हांगा कितें बेश्टे दिल्या म्हाका तें सांग रायट ऑफ वे चेक करूंक जायल्या रायट ऑफ वे चेक करूंक गेलो हे जाल्यार फूल टीम दी तुमकां तूं ती आमकां प्रॉमीस केल्ली TCP CTPन की आपणाक सगळें करूंक जाय तूं मेस जाता मेस जाता इतले मेस तुका टायम आसा 5:30 बसून आसा तुम्ही कितें तुका मेन कितें जाय सांग रे जाय मेन कितें जाय तें सेटबॅक कितलो सोडला तो मेस आमकां एक्चुअली बफर झोन कितलो सोडला तो मेस बफर झोन सर्कल मारल्या पैकी खंय आमकां खंय आसा जावचीच ना जाल्यार पयलू पळय मोसंड हांगा तेकोन आसा ही सायडीचो वॉल आसा तो मोसंडीचो सो तुका खंय सोडला कितें आसा खंय बसून येयलो आहा टेंटेटिवली इज नॉट दॅट आय एम गोइंग टू प्रिसिज 30 meter from the fire point. खंय येयला तुमचो अप्रॉक्सिमेट About 6-7 meter here from the building. Sir, 30 meter is a buffer zone from the fire point. So तेजे भितर आसता नो तुमकां हांव नाका तुमकां खबर आसा काय तुमकां TCP लिपयता कोण लिपयता म्हाका खबर ना तूं सांग तेका कितें आसा तुमचो प्रोजेक्ट कितें आसा तुमचो हेजो मोसंडेचो कितें आसा प्रोजेक्ट सांग ना सी आतां कितें जाला एज पर आदिवासी विकास योजना आमची ही जी मुसंड आहा पळय एंटायर रिकन्स्ट्रक्शनाक वयता आनी आमची टायर बियर सगळें आहा पळय दॅट हॅज बीन चेंज्ड इट विल डेफिनेटली चेंज एंड इट हॅज बीन अप्रूव्ड सो आमचो पायर खंय येता तो असो येयलो आफ्टर दीस प्रोजेक्ट बिफोर दीस प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 2 years डावन कळ्ळें सो तो आमकां कन्सिडर करून बफर झोन खंय येतलो तो पळय मागीर इफ दॅट फायर कम्स ए सायडीन येयलो जाल्यार देन बफर वील गो देर 30 meters आता एक्झिस्टिंग जो बफर झोन आसा ना थंयच्यान जा No. 2 years back, there is an approval from the TCP department. Okay, TCP department have given the permission 2 years back, not now. So there are a lot of changes in that crematorium, Hindu crematorium. No. So
तुम्ही आता कितें केलां, कोणाक कितें करून हाडलां, खंयच्यान कितें हाडलां हें तुमकां बरें खबर आसतलें, आमकां खबर ना तुमी कशें कितें करून हाडलां तें. हांगा कितें चललां आयज हे सगळे आदिवासी लोक मॅक्सिमम 90% हांगा येयल्या कित्याक लागून आयज तेंची मोसंडूय ना, उदकूय ना, रस्तोय ना सारको प्रत्येक कडेन. तुमी आतां प्रोजेक्ट घालता पूण एटलिस्ट तुमी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयना, तुमकां आपणाक जाय तशें करता, लोकांक कांय विचारीना. हांगा कितें तुमी 200 FIRाचो हें वाडलो कितलो सर? हा He knows. फायल नोटिंग्सान आमकां येयला न्हू. आय एम स्पीकिंग एज पर थिंग्स. आमी फायल नोटिंग्साचेर कितें आसा त्या प्रमाणे उलयता. आमी तेजेर दुसरे तुमी कितें केलां मागीर कितें सबमीट केलां आमकां खबर ना.